स्वीकार कर
जें तेपोन हल्ते काळीज आज तुजे मुखार आसा. आमकां आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक काळज मनाक दूख भोगता. आनी ह्या वेळार ह्या भुरग्याक तुज्या गोपांत तुवें काण घेतलाय. ससनाच्या राजांत तुवें आपयल्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता. तुज्या पुतारी तुज्या जिवनपणांत ताका तूं भागीदार करताय. कोण सो आवडटा आनी भरवस्त जावन आसा. प्रत्येक जाण आमी मागता ताच्या आवय बापाय बसून त्या भयणी बसत कुटुंबदारां बसत आज दुगेस्त काळीज तांची आज आमच्या घर आमकां पळोवंक मेळटा. दुगेस्त काळजान तुका आज ती उलो मारतात. कित्याक देवा तुवें अशें केलाय, कित्याक तुवें आमकां तुवें अशें केलाय असले उलय तांच्या काळजांत हांव तुका भोग मारता आसतना तांकां तूं थांबय, तांकां तूं घुसय. तुज्या उतरांच्या त्या बळान तांकां तूं ह्या घडये आपड. तांच्या कुटुंबांत प्रत्येक जावन तांच्या भुरग्या बळान जावन मेळलो संतोशांत आज तांकां उणें पळोवन भोगते आसा. तांचे काळीज दुखान भुरलां. मोगळा बापा तूं आमचो मोग करताय. तरी एका संवसाराच्या सन्निवेशांनी घडिनय तूं आमचो मोग करताय म्हणून दाखयताय. ते आमच्या भुरग्याच्या मम्मी डॅडीचे तुजें बेसांव घाल. हे दूख सोसून उरोवंक जाय आसली कुरपा बॉल तूं तांकां दी. तुजे तांची दिस्ट लावन तुजे जिवीत सारूंक तुजो आदार दी. आमच्या जिजूच्या जिवनपणांत हे आमच्या भुरग्याक तूं बसय. ताचे अस्कत काय कितेंच आसची ना, कित्याक तूं आमचो भुरगो जावन आसलो मोगाळ सर्वांक. त्या देखून तुज्या गोपान ताका बसय. आनी ह्या संवसारांत ह्या भुरग्याच्या त्या येण्या वरवीं जाल्लो संतोस मुखल्या दिसांनी ताच्या मम्मी डॅडीनी सगळ्या कुटुंबदारांनी भोगूंक जाय आसली कुरपा तूं आमकां दी. मरी आमची मोगाळी माये कुटुंबाची राणी तूं जावन आसाय. आमच्या कुटुंबाच्या गरजांक तूं पावताय. ह्या कुटुंबां आज तूं गेस्त जाला, दीन भरला. तुजो पूत कुसारूंक घालता आसतना मरण पावल्ल्या वेळार तुजें काळेजी दुकान कंदीन भरल्लें. आनी आज एक आवयचें आनी बापायचें काळीज त्याच कंदी दुकान भरलां आसता तांकां तूं दिसय. ह्या कुटुंबाची मध्यस्थी तूं जा आनी ह्या कुटुंबा सांगता तूं राव. तुवें कशें सोसून व्हेले गे त्याच प्रमाणे सोसून वची कुरपा ह्या ताच्या मम्मी डॅडी तूं फोगो कर. आनी आमच्या भुरग्याक ससनाच्या राजान तूं घे आनी बापा मुखार ताका तूं उबो कर. ह्या भुरग्याच्या ससनाच्या सर्वासां खातीर आमी मागी सांगता. ससनाचो विश्व स्वीकार कर सोमिया जी मोजा सुखाचे भुरीन पडो वेचा पहिले करतो तुझ्या मोकाचे दैवी फुलांचे तुझ्या सैनिकी ने वरवी मोजा पहिले तू तुझ्या
करता है हक दिच्या बापा आणि सर उजण दरा देवा तू सस्ती मगान आमची जतन करता है आणि या मरणाचं काळो जीवित त्या उजवाडा बदलता है आमच्या या बाळाच्या मरणानंतरी दुकान सुस्कर केल्या तुझ्या चक्रांचे तुझी दिया दयाळ दिसाल आम्ही ठरतेपणे प्रार्थना सरिस्परा जातून तो असलो आणि गोड या दुःखात त्या काळोखांत आणि विळापातां तुझ्या मुखामुळा तो उजवाड आणि शांती आमचा उपाय तुझ्या पुतान आमच्या सोम्यान आपण मोरो आमच्या मरण तो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जाऊन नवे जीवित आमकां दिले आणि त्याचे सरशी नवशीख आणि या विनाशी जिवीताच्या उपरांत आमच्या दोळ्यांची सर्व दुःखां तू पुसून काढ सोम्या जिजू या बळात Thank you.
Thank you.
Be there.
Amchi ani sabra samsara jiva
Yeah.
Thank you.
Band. Makadu Bawana Mani Venino. Makadu Norman Sani Sylvia. They want to come out bad how kill of Chinchi with the Kurono Yum Chakatil. Punazu, the Sriki Chapa Panam, the Chara Santos, Ya Anjachi, those good Litikunu. तुमचे या अंजाक सरकिन चेहरा जानते तो गेहूँ गेला तुम कहाँ दुख भक्ता वही हम समझता दुख भक्ता कि क्या कर पुलोनी हम सो हो बाढ़ आज हम चे संगी नाजला ये बाक जाइते सवाल आमी भी सरों पुरो ये बाक आज हमी अच्छी मांगलिया मैं हम असल वांकर विशेष रीते नॉर्मन ने सिल्विया क्रिश्चियन से सरकोट मधरांकर या अंज हम कांत्र सौरी तिची संरक्षण आज अमी देव कड़ताऊं अमी माँ कोण गिव्यां गीता मी गिव्यां स्वीकार कर सो मी आए फो जिन्हें मोजा सुखाचे देवाची माता
मोरी आपलो पूत मोर थाना कुर्सा मळी उबी आसली तशेंच ती आतां त्या दुकेस्तांक आदार दिवन तांच्या बाबाटाची बसवण तांकां लाबूं आनी आपले विनवणेन सर्गींचे इनाम तांकां मेळोवं हे आमी मागता देस्ता आमच्या सम्या वरवी गे माता Thank you.
आणि कोणी जरी जर पळो ना एक दिसत जर पळ पण पळो कसं जर दया कर ना मुखार या एक शिवसोणी असा
Thank you.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो देवान दिले देवान वेले देवाचे नाव जावं सदैव क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावानो आणि भयणीनो मोगाळ नॉर्मन आणि सिल्विया आणि दुखेस्त कुटमादारानो तुमचे काळीज बाल्येन पापसिल्ले बरे आज जाला आणि एक दारीचे तलवारी बरे चिंचलेले ते जाला इंसू उतरां सिम्या प्रवादीन मोरयेक दिल्लेली जावन आसात आणि आमचे एक्सपिरियन्स हेंस जावंक पावला आमच्या संगता आसलो आमचो आंच आज देवा सरशी गेल्लो आसा दूख आमकां जाता मोगाचे न्हू पूण आमी देवाच्या मनाक कल्ती मान करूंक जाय ताचे खातीर आमी आज मागचें कांयच ना पूण ताचे बरी एक आंजाळ जिणे जियोंक त्याच सरस्परा देवा लागीं आमी मागया आणि खंडीत जावन आमचो आंज आमचो मेस्तां खातीर जे कितें आमकां गरजेचें आसा तें मागोवन धाडटलो प्रार्थुया भोव कोण वळ्या देवा ह्या भुरग्याक तुवें हांगा जिवीत सुरू जातनाच तुजेशी आपोवन वेलोय हे तुजे जणवायाची येवजण आमी मानून घेतांव आणि आमकां दूख भोगता जाल्यार आमी तुका अर्गां दितांव पोवे स्नानांत तुवें ताका तुजें भुरगें केलें आणि आतां तुज्या आराजांत सदां काल जियोंक पावयलें तशेंच आमकां एक दीस त्या सस्नाच्या सुखाक पावय आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना जाणवयाच्या पुस्तकांतले वाचप प्रामाणीक मनशाचे अत्मे देवाच्या हातांत आसात आणि कसलेंच दग्द तांकां लागचे नात पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्ल्यांची दिसली तांचे भायर सरप एक निर्भग आणि आमचे तावन तांचो वेगळासर एक सत्यनास कसो दिसलो पूण ती शांतीन आसात मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवितासो पूर्ण भरवसो तांकां आसलो थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सुवें आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयले भांगर उज्यांत घालून तापासतात तशें ताणें तांकां तापासली आनी होम बलये परी ताका मानून घेतली तांचेर पत्येतल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सुवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विंचून काडल्यांक कृपा आनी दया लाभतली देवाचे उतर हे देवाचे वोड उपकार
Tum che so veyaso, tum che so veyaso. Mate va parmane, Jesu Christa che shubwarta. Mahima tu ka sumya. Thya veli, Jesu mnalo. Baba sarga sonsar achha dunya. Zantyani budhwa tathavno lipon do vorlelyo yo sangti. लाणांक तुवें उगडप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या हातीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना. आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक खुशी व्हेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. येया म्हजी सरशीं, तुमी समेस्त कश्टतल्यानो आनी वजन वबयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लक्षें शिका, कित्याक हांव बोल्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वबोंकूच लाभ, म्हजें वजें हाडू. देवाचे उतर हे वाकडी तुका प्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक धनी आसलो आनी सोबीत एक गार्डन करूंक ताणें आशा केली आनी एक गार्डन ताणें स्थापन केलें. आनी तें गार्डन पळोवंक एक मालीक ताणें अपॉयंट केलें. आनी त्या मालीन त्या गार्डनांत सोबीत सोबीत फुलांचीं झाडां येवन ताणें राय लोयलीं आनी तीं झाडांत बरीं फुलां येवंक बरें उदक घालन तसो पोस केलो. फुलांचो तो मधुर परंबोळू पळयत आसतना
ताका बोरें दिसले फुलांसो तने जायतो मोक्यलो पुनो तो गर्ड अनसो दनी नहीं असुल्लो केवल तो एक तोटासो मली जामना सुल्लो सोबित फुलांची ती मधुराई पोळे तस्तना एकारितसो संतोषो ताका जातालो एक दीस त्या गार्डनसो धनी आयलो आणि त्या मालीचे एक मेसवल्ले एक सोबित फुलो किमसोन काढण ताणें धनयान धनी व्हरून गेलो मालीक मस्त बेजार जाले पुणू कांयच उलोवंक जायना कित्याक तें गार्डन धनयाचें धनयाक केदळां जाय ते दळां ताणें येवन फुलां उरयेती आसलीं हूंय मोगाचेनो तेंच घडलें आज नॉर्मान आनी सिल्वियेच्या जिवनांत म्हणयेत 5 वर्सां आदीं तांच्या लग्नासो संतोश जावन देवान तांकां एक आंज फावो केल्लो आंज देवानस दिल्लो आनी तो बरीस बरो तांकां दिसतालो बरीस चातुरायेन तो तांचे सांगाता आसलो आनी आज त्या सर्गींच्या देव बापान त्या आमच्या आंजाक ताचे थंय सरगाराजाक आपोवन व्हरून व्हेलां आनी थंयसर ताका दवरलां नॉर्मान आनी सिल्वियाक आनी आमा समेस्त कुटमादारांक खंडी सावन दूख भोगता कित्याक तो भुरगो आमच्या सांगाता केळोन आसलो आमच्या सांगाता इल्लेशी रितीन उडखाणां घालतासतना आमकां मस्त खुशी जाताली तो आमच्या लागीं इल्ल्योश्यो आसूं दिताना आमकां ताचें मुखामळ पळोवन कितलीशी खुशी जाताली तो आमच्या लागीं उलयतना मस्त खुशी जाताली आनी ताच्या आवय बापायक डाडा मम्मी म्हणून तांकां येवन वेंगतना तांकां बरीस खोशी जाताली संतोश जातालो मोगाचेनो देवाची योजन देवाची खुशी विंगडस देवाक ताच्या सर्गींच्या राजांत ताका गरज पडली आनी ताका आपूण व्हरून सर्गींच्या राजांत ताणें दवरलें किर्तनगार 15 अशें म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या तंबांत कोणाक भितर सरोवंक अवकाश आसा या कोणाक फावो जाता ह्या कोणा थंय नितळ म्हण आसा ज्या कोणा थंय नितळ काळीज आसा जो कोण अन्याय करिना जो कोण जुलूम सलयना जो कोण मोस करिना असल्याक फावो जाता सर्गींच्या राजाचें दायज आनी लॉरेन खंडी सावन एक अंजाळ भुरगो ताचे थंय तो इनसेंट जावन आसलो ताचे थंय कसलेंच पापाचें या पातकाचें कत ताचे थंय ना तो अंजाळ भुरगो जावन सर्गींच्या राजाच्या त्या अंजाच्या कोरांत आज आसा म्हणून आमी भावार्थांत पातयेतां ही जावन आसा मोगाळ भावण आनी भयणीनो आमी देवची त्या कुटमाक दुखेस्त कुटमाक बुजावण मोगाळ भावण आनी भयणीनो ह्या भुरग्याच्या मरणातावन आमी दुखेस्त आसाव आनी थोड्याच वेळांनी ताका आमी मातयेक लायत आसतना आमच्या काळजांनी दूख आनी किसड भरून येतलेंच आनी जायतीं सावलांय आमच्या मोतींत येवंक पुरो देवा असलें गत आमच्या कुटुंबाक कित्याक येजे देवा तुवें अशें आमकां कित्याक केलें देवा आमच्या लॉरेनाक आंगणांक भितर आंगणांतावन भायरेच्या बदलाक भितर येवन खेळोंक ताचें मन तुवें परती येत आसलें न्हय कित्याक देवा येदो व्हडलो आकांत तुवें आमकां दिलाय आनी कित्याक ह्या बाळाक नेंत्यापणारस तुवें आपोवन व्हेलाय पुणू आमी सर्वां देवान रोयलेल्या त्या वर्तांतल्या गार्डनाचे माली मात्र वर्ताचे माली मात्र आनी आमकां केवल त्या फुलांचे त्या झाडांचे
राखण करच्या खातीर आमकां देवानस दाडलेलें जावन आसा. जेन्ना धनी येत आसतना आनी तो ताचें फूल पळयत आसतना तो भोंगो जावो या त्या फुला थावणू बरोबर मळूं येत आसतना या तें फूल भावोनू येत आसतना काडयेत आनी तें ताच्या राजांत वर्णन दवरयेत देवाक तें सोडुल्लें जावन आसा. आज फकत देवाच्या कुशेक आमी कालती मान घालया आनी दुखेस्त कुटुंबाक प्रत्येक सावन भुरग्याच्या आवय बापायक तांच्या कुटुंबदारांक आमची बुजवण पाठोवया. तांच्या दुखांत आमी भागीदार जाव्या आनी सर्वेस्परा लागीं मागया. सर्वेस्परा स्विकार करये फूल तुका मोगाचें जाल्लें. आमच्या अंगणांत तें सुखाचें जावन तुवेंस दिल्लें. तें मातयेक पडोवन वेच्या पयलें कर तर कर तूं तुज्या मोगाचें म्हणून आमी मागया. आनी कुशेन आमच्या ह्या अंजाळ भुरग्याक जेजूक आमी ओपूण दिव्या. आनी तो सामसो आंज सर्गार धावन सर्गी आंजा दुता सांगाता रावण विशेश रितीन आवय बापायक कुटुंबदारांक आनी हांगा आसल्या समेस्तांक एक विशेश रितीन प्रोटेक्शन मागोवन धाडून दी म्हणून आमी विशेश रितीन मागया. आमेन. पेज नंबर 476 पान संको 470 आनी 100 आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानतात असलें जावन मागात. आमच्या मोगाळ बापा आमी तुका ओपोवन दिता त्या देण्या बराबर तुवें सिया बापायक दिल्लें भुरगें ती तुका आतां परतून भेटयतात. ह्या तांच्या भुरग्याक सर्गींच्या संतोशांत नव्यान वेंगोंक तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमचे खालसा उभारुया. सर्वेस पोरा कामच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणी ससनाच्या देवा सर काळ्यांनी सर्व थंय जिजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासू फावो. ओ कायदोणी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो तो संवसाराचें तारण तो सुमुनशा कुळाचें जिवीत आनी सर मेल्ल्यांचें पुनर्जिवानपण
ताचे उदेशी देवदूता तुका प्राणीपात करतात आणि तुझे मुखार ससनाशक ससनाच्या ससना संतोषतात. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. करूस तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतने काल्स घेतली, तुका णव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससनी करारचें रगत पदकांचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. बावर्त सो गुड पर्ग ठूया बापा. जिजूच्या मरणासो आनी पुण जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजूची कुडा रग सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. सरेस्परा तुज्या साकरा रोयांची काकूत कर, ताका संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं, पुनर्जिवनपणाचो भरवोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां
हांव तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावक कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगाती ती सपोती भगवन जुजे भगवन धर्म दोता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावक कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून दारा जेजू क्रिस्तान शिकयल्या प्रमाणे आमी आतां सर्गींच्या देव बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज सांगता येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान सांग. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून देव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दाय करून ह्या जिवितां संवसकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणे पर्वशनत्र एकतल्यांक आमकां तुजे उदार का कुळतीन सर पातकांतल्या सुटय आनी सरकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतन राज वर्स लयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबाय आसो. एकामेका त्या सोम्याची शांती आमी आतां पाठोव्या. देवाचे शेळये मोगाचणो पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती पुनर्जीवनपणाचो बरवसो आमकां सदां काल दिवची. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयली आमी सर्व सुभागी. पेज नंबर 260 पान संको 260. Oh.
प्रार्थुया प्रीतिवोन बापा जिजू बराबर आमच्या मेल्ल्या बाळाक तुझ्या गोपांत ससनाक तुवें घेतलें म्हणून विश्वासान धरून काल सांतावन आमी तुका आदीन वाचतांव त्यास तुज्या पुताचें मांस आनी रगत सेवन आमी त्यास ससनाच्या सुखाक पावतल्या म्हणून तूं आमकां बरवो सोदिताय ह्या बरवो शांत संवसाराच्या दुखी कंती मोदें बुजवण आनी गटाय आमकां मेळो म्हणून आमी तुजे लागीं मागतांव क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र स्नानांत देवाचें भुरगें जाल्ल्या आमच्या बाळाक सरस परान आपल्या जाणवायेन आपणा थंय आपणायला ताची आमी मातयेक लायतांव ती कूड एक दीस जिवान जातली आनी निरंतरी नव्या जिवितांत फुलतली पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेतले हें भुरगें जिविताच्या अखंड बरोबर शांत रिगला म्हणून आमी सतमंतांव ताच्या आवय बापायक आनी सैऱ्या धैर्यांक देव बुजवण दिव आनी आमा समेस्तांक सर्गींच्या संतोशाक उबार म्हणून आमी मागया मेल्ले कुडयेक मातयेक लावंसो कायदो बावार्थाच्या साली प्रमाणे पाळताना धन्या देवाक विश्वासून आमी प्रार्थुया ह्या भुरग्याचो आत्मो सर्वेस्परान आपणा आदीं घेवंक कुशी वेल्या आनी आतां मातयेक लायतां ती ताची विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्तांच्या वर्गांत पुन्हा जिवंतपणांत अविनाशी करूं सर्व आमी बसया थॉमस डिसोजा आतां दिनवसनेची उतरां उलोवंक मुखार येतलो घडूंक नजो आसल्ले घडीत खिणा भितर घडून गेले मनशाच्यान चिंतूंक साध्य ते जावन गेले काळजां भाजयेन पापसाली फापसून बेसान जावन गेली आमच्या कुटुंबांत अशें घडात म्हणून आमी सपनां सयत चिंतूंक ना तर देव तितलोय खटोरगी कांय इल्ली बिरमत ताचे थंय ना जाली अशें तरी तुवें कित्याक केलें देवा हें आमच्या अस्तकत मनशांचें अस्तकत सायबाचें सवाल आपणाक कुरसार मारन भालयान कडवळ फापसिल्ल्या त्या वेळार बापाचीं उतरां बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नयणांत ताच्या जिवितांत ताणें साबार पटी ल्हाना भुरग्यांक मजे सरशीं सडा एक आवय सांडीत तरी हांव तुमकां सांगचो ना तुजो हरये केस सयत हांवें मेजून दवरला तुजें नांव हांवें म्हज्या ताळतार बरोवन दवरलां तर आमी चिंत्या देव आमचो कितलो बरो कितलो काकुळदार कितलो दयाळ आमकां केदींगस सांडून घालीत गी
नॉर्मन आनी सिल्विया देवा तुमकां कुटुंबा जिवीत दिलें कुटुंबा जिवीताचें मिसांव दिलें केवल लग्न जाल्यात त्या देखून न्ही देवान तुमच्या मोगाचो फळ जावन बेसांव तुमकां दिलें दोन भुरग्यांचें देणें भाय लॉरा आनी बाबा लॉरेन पूण तीं भुरगीं देवाचीं तुमच्या हातीन बेसांव जावन ताणें तुमकां दिल्लीं घेवंक तांची जतन ह्या संवसारी कशें वडयलो शर्मावार ह्या जाकांनी सांगलें बागीचो धनी फूल किमचून काडीत तर खंयच्याय मालीक इसारूंक हक्क ना कित्याक तें जावन आसुल्लें ताचें शेतांत जाल्लें पीक एक वावराडी एक धनी आपणाच्या मिनातेचो फळ म्हणून तसल्या चिंतपान हें हांव पयलें देवाक अर्पिता म्हणा जाल्यार ताच्या करण्याचो अर्थ कितें तेय ताचें बेसांव न्हय गी देवान दिल्लें त्या बेसांवा वरवीं जाल्लें तें फळ न्हय गी तर ताचें चिंताप देवाचें बेसांव म्हजे थंय आसल्लें तें हांव देवाक दिता म्हणून ताणें चिंतल्यार वाजबी न्हय गी तर देवान तुमच्या जिवितांनी बरें फळ दिवचें बेसांव दिल्लें बेसांव जावन दिल्लीं दोन भुरगीं जतन घेवच्याक तुमकां आनी देवान तुमकां कसलें मिसांव दिल्लें तें तुमी खरेपणी जारी केलें बागेच्या माली बरी धन्या बरी देवाक सर्गी आंजाची गरज आसली आसतली त्या देखून तुमचे संगी आंजा सारको आसुल्लो हातकाच्या कथावीण आसुल्लो संसार म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आनकी नेणा आसुल्लो ताका पसंदेसो जालो जावंक पुरो संवसारी आंज जावन जियेल्लो सर्गी आंज बुडवो जावन तो बापाच्या उस्क्यार खंडीत जावन तो खेळटलो त्या देखून आमी म्हणोंक फावो देव काकुळदार कित्याक ताचें थंय कसलेंच पातकाचें खत ना जालें नॉर्मन आनी सिल्विया बाय लॉरा खंडीत जावन तुमी संवसारी दृश्टीन चिंती नाकात आमी निर्भागी म्हणून बवर्थाच्या दृश्टीन तुमी एका रितीन भागी आज सरकार हजार एक आंज बडवो जावन तुमच्या खातीर विनंती करतलो बापा बऱ्यांतलें बरें म्हज्या आवयक म्हज्या बापायक म्हज्या भयणीक पयलें दी कित्याक ताका आमच्या मागण्यांची गरज आसची ना आंज जावन तो आसा खंडीत बापा लागीं ताची विनाती आसतलीच
आमी कितले बुजयले रे ते तुमकां उजवणेक पावचें ना. कशें जळच्या रानांत हांव एक कोप शेळें उदक शिमटायन तर ते कांयच न्ही, तरी पूण ते उदक शेणोवचे पळयल्लो बाप, आमच्या काळजाचे आकलास पळयल्लो बाप, पावसाचो शिवर जावन बेसांव दीत तर थंय कसलोच उजो आसचो ना. तेच बरी आयच्या दिसा हांगासर आमी इतलो लोक सांगात जमल्यांव ह्या आंजाच्या नांवान. तुमकां हांव वेगळो सार भक्ता. हर एकल्याच्या काळजाचें दूख, हर एकल्याच्या दोळ्यांनी देवची दुकां पळयल्लो तो सरेस्पर देव तुमच्या जिवितांत भरपूर आशिर्वादान धाडून दी. चड बरेंपण तुमच्या कुटुंबांत सदांच तो दिवन दी आनी सदांच तुमच्या मतींत आसूं दी. आमच्या हातांतलो आंज बापाच्या हातांत आज खेळटा, त्या देखून आमकां कांयच उणें ना. जोबान समुल्ल्या वरी देवान दिल्लें देवानच वेलें, सदैव जावं ताचें नांव. ह्या बाळाच्या नांवान फाल्यां 11:30 वरार हांगासर यस्त देव मंदिरांत मिसाचें बलिदान दवरलां. तुकेस्त कुटुंबान हर एकल्याक तुमकां आपोवणें पाठयल्या. तांच्या ह्या दुखांत भाग घेवच्याक तुमकां हांव उलो दितां. Saints are born, not made. Jesus said, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as these." Matthew 19:14. Mogachano, dukest kutma chater pen upkar baudunchi donu traulunku hawa sheta. पयल्यान पयले उपकार हांव भोंवडतां. आयचें मिसाचें बलिदान भेटयल्या आमच्या विगार बापांचो, तशेंच सहा बटनी केल्ल्या याजक बापांचो. पोरतावन बाबूक आस्पत्रेक व्हरूंक, तशेंच सगळीं बाबूची अंतीम पयणाची तयारी केल्ल्या मानेस्त प्रकाश पिरेरा आनी मानेस्त क्लॅरेक्स डिसोजा, तशेंच मिडिया आनी सर लिगल कार्य करूंक सहकारशिल्ल्या मानेस्त आयवन मस्करेनस, श्री प्रशांत सुवर्णा, मानेस्त लेस्ली लुवीस, मानेस्त मेलविन सिक्वेरा हांचो उपकार भावुरता. काल आनी आज सर रितींनी सुदारशिल्ल्या विल्सन रॉड्रिगस, रॉनी डिसिल्वा आनी तांच्या कुटुंबदारांचो उपकार भावुरता. तशेंच सर रितींनी सहकारशिल्ल्या वाड्याकारांचो दुकेस्त कुटुंबा तर्फेन उपकार भावुरता. युट्यूबाचेर लायव्ह स्ट्रिमींग केल्ल्या क्लासीक स्टुडियो, तशेंच बाबूच्या अंतीम पयणार हाजर जाल्ल्या सर कुटुंबदारांचो आनी तुमच्या सर्वांचो दुकेस्त कुटुंबा तर्फेन हांव उपकार भावुरता. ನಮಗೆ ಮೂರು ದಿನಗಳಿಂದ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯಿಂದ ಸಹಕರಿಸಿದ ಮಾಲಿನಿ, ಸುರೇಶ್ ಹಾಗೂ ಆಶಾ ಇವರಿಗೆ ದುಃಖತಪ್ತ ಕುಟುಂಬದವರಿಂದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. ಅದೇ ರೀತಿ ಮಣಿಪಾಲ್ ಆರಕ್ಷಕ ಠಾಣೆಯ SI, ಬ್ರಹ್ಮಾವರ ಠಾಣೆಯ SI ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ, ಅದೇ ರೀತಿ PDO, VA, RI, ತಹಸೀಲ್ದಾರ್,
ಇವರಿಗೂ ದುಃಖ ತಪ್ತ ಕುಟುಂಬದವರಿಂದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು. ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ವುಡ್ ಲೈಕ್ ಟು ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಸ್ ದೇರ್ ಸಿನ್ಸಿಯರ್ ಗ್ರ್ಯಾಟಿಟ್ಯೂಡ್ ಟು ಭವಾನೀಸ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಕುವೇಟ್ ಫಾರ್ ದೇರ್ ಶವರ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ರೇಯರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಂಡೋಲೆನ್ಸಸ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಟೈಮ್ ಆಫ್ ಗ್ರೀಫ್. ಆಲ್ಸೋ ಸಿನ್ಸಿಯರ್ ಗ್ರ್ಯಾಟಿಟ್ಯೂಡ್ ಟು ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಟಾಫ್ ಆಫ್ ಲ್ಯಾಂಡ್ಮಾರ್ಕ್ ಗ್ರೂಪ್ ಕುವೇಟ್ ಫಾರ್ ಬೀಯಿಂಗ್ ವಿತ್ ದ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಆ್ಯಂಡ್ ವಿತ್ ದೇರ್ ಪ್ರೇಯರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಂಡೋಲೆನ್ಸಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. तुझे बाळ असो लॉरेन असो ओत्मो तुझे आदीन आम्ही करता सोम्या संसाराक तो मेलो जाल्यार तुझे थंय तो जीव आनी ह्या जिवीत वस्कत कायण ताणें केल्लीं पातखां तुजे अगणे काकुळतेन ताका तूं भोगोसो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देव तुका वैकुंठां घेवन स्वागत करूं आई सगींच्या जेरुसलेम पुरुषावाक मेळा पवित्रमाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता जसे नितर उदका जरी एक मेरू मोजो तुका लाले ताये देवा पवित्रमाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता
Thank you.
सर्वेस्परा तुझे का कोतीन बाबर त्यांच्या आत्म्याक विषय मिळता त्या कोणाचे तुझो आशीर्वाद घाल आणि तो राखोल तुझ्या दूतांक तू पटय आणि तांची कूड आम्ही हंगा निकेपिता तांचो आत्मो तुझे तई घे ते पुढी तुझ्या भक्त सांगता तई निरंतरी तो सुख भोगू पुढीस्ता आमच्या सम्यावरवी आमच्या भुरग्याक या जिवितांतलो तुवें आपणासरशी देवान आपयलो देखून मातयेन केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवान जल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भुरग्या पासत भुरग्याक सोम्याच्या आदीन करूया सोमी आपल्या शांतीन ताका वेंगू आणि निमाणे दिसा ताची कूड पुन्हा जिवान करू आमच्या भुरग्या पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त लागी आमी प्रार्थुया ताणें म्हणे हांव पुन्हा जिवन पोवन आनी जिवेत म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यार ही जियेतलो आनी म्हजे ते जियेता आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरसो ना नाझरेच्या पोंडार तोरपलो इसुनिया आमची दुखां पुसून काडे मेल्ल्यांक जिवन आमच्या भावांक सासणीक जिवीती आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलांक ताचेर मोर मारली तुज्या भगवंताच्या जन्यान ताका एकठांय आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या हांव भावाक ताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिवीताच्या परवशान आमकां मेळटी आमच्या बापा सर्वेस्परा आम्ही तुझे लागी प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साखराची तुझी तुका कुळत कर आपल्या कर्णाची शिक्षा ताका देऊ नाका कित्याक तुझी खुशी पाळूंक ताका मोह नासले खऱ्या बावार्थान हांगा ताका बावार्थान ते एकवटायलो तेच परी तुजे काकुळतीन सर्गी देवदूताच्या वरांत तांकां स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवा तूं भक्ते परीत मागण्याक कान दिताय आज भक्तींनी केपिल्ल्या तुज्या भुरग्या आमच्या भुरग्याक लॉरेनाक विसलेला सांगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनासो विषय
Thank you.
There's a land that is fairer than day, and by faith.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.